शुभ वार्ता जुआंव 16 वोल 29-33 जेजून शिसांक म्हळें, आतां जाल्यार तूं ओपारी विवारी नासतना स्पश्ट उलयताय. सक्कट संगती तूं जाणाय, कोणेय तुका सवाल करचे गरज ना म्हूण आमकां समजता. देखून तूं देवातावन आयिल्ला म्हूण आमी सतमंताव. जेजून तांकां जाप दिली, आतां तुमी सतमंतात गी. फुडें येवंक आसच्याक येदोळूस आयला त्या काळा विशयंत सांगता आयका. तो येतस तुमी समेस्त म्हाका एकसुरो सांडून आपआपले वाटेर शिमटोन वेतल्यात. तरी पूण बाप म्हजे सवें आसा, देखून हांव एकसुरो न्हय. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारान तुमकां कंत बेजाराय आसलीस, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. नियाळ आमी कितें शिकतांव तें आमकां ज्ञान दिता. जन्मायेन देवातावन मात्र लाभता. जन्माय देवाच्या प्रेरणाक आनी कृपेचे देणें बरोवन आसता. ही जन्माय देवाचे कुशेक काल्तिमान घालूंक शिकयता. देवातावन लाबिल्ली जन्माय आमकां धैर्यान शिकयता. आमी एकसुरे न्हय, बगर जन्मायेचो दातर आमचे सांगाता आसा.